पप्पा, आन, डॅडी आनी कितें कितें नांवान आमच्या बापायक आमी आपयता. जून म्हयन्यान बापायांचो दीस आमी समारंभलो. कोलो संतोश. थोड्यांचे स्टेटस पळयतना बारी खुशी. कितें काणयो, कितें फोटो. पूण स्टेटस घाल्ल्यांक मात्र गोत्तू तांच्या बापाय विशयन. आज बापय कोणायकी नाका म्हणल्यार बरी जाला. हें कित्याक आमकां कळीत ना. बापय एक कुटुंबाचो खांबो. आपले निस्वार्थपणान आपलें कुटुंब बांदच्या खातीर सर्वस्व त्याग दिल्लो मनीस. पूण हें खंयच आमकां वाचूंक मेळना. ह्या कोणी आमकां सांगिना. कोण बापय परदेशांत घडलो तर आनी कोण गांवांत घडलो. कुटुंबाच्या बऱ्यापणा खातीर खंय तावन खंय तो धांवलो. पूण घडोवलें आवय कडेन दिवन भुरग्यांक ताणें बरें शिकप, बऱ्या पोंताक ताणें पावयलां. पूण बापयन कितें केलें आरी आवयन भुरग्यांक दिल्लें. भुरग्यांचो आनी आवयचो मोग वर्तो जालो. आतां बापय आपलें काम संपोवन घरा येवन पावला. सांगचें जाल्यार रिटायर्ड जाला. पूण हाच्या पयलें हर एका भुरग्यांक काजार शिकप म्हूण सक्कट ताणें दिलें. आज शिकलीं भुरगीं काजार जावन खंय खंय वचून पावलीं. थोडीं UK तर, थोडीं दुबय, कॅनडा, न्यूझीलंड, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका आनी खंय खंय. आवयचो मोग पयलें तावन आसली भुरग्यांनी आवयक ही तांच्या सांगाता व्हरून गेली. बापय घरा हांगा एकसुरो. ताका डायबेटीक, काळजाची पिडा, प्रेशर आनी कितें कितें आसा. जाल्यार भुरगीं आवय म्हणा लागली, ताका गोत्ता रांदूंक, तूं कितें जाय तें खाता, जेवता, आसता. दिसाक एक पोटिंगी, हप्त्याक एक पोटिंगी व्हिडियो कॉल करन तांची कितें जबाबदारी आसा ती सरतात. पूण हांगा घरा आसलो बापय कितें करीत. आपणा प्राय जाल्या उपरांत एकसूरपण भोव सड दोसता. सांगात बसयली सांगातीनच ना जाल्यार, कुटुंब म्हणली भुरगींच ना जाल्यार ह्या बापायन जिवोवचें जाल्यार कशें. हर एक विशय चिंतून तो आपले दीस सरता. बापय केदींच कितेंच उलोवना. कितें जाय हर एक ताणें दिलें. फेस्तां परबेक वस्तूर, कामांतावन येतना खाणा जेवणाच्यो पोटल्यो नासतना तो केदींच आयिल्लो ना. पूण आज ताका ताच्या भुरग्यां तावन हें मेळटा गी. गल्फांत आसलो बापय पेट भर हाडून आयलो भुरग्यांक, ताका कितेंच नासतना. पूण आज ह्या बापायक कितें मेळटें आसा. आज तो एकसुरो. हें सर्वांच्या घरांनी न्ही जाल्यार थोड्या म्हणीं घरांनी हें चलतें आसा. देव बरें करूं.